मकाबेवांच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. धर्म सोडून दिवंक लावचे खातीर राजान पाटयलोले मुन्यारी मदें शारांत पावले आनी येवन भेटोवंक बोळ करूंक लागले. जायतो इज्रायलीट लोक तांचे भोंवती एकटवलो, पूण मतायस आनी ताचे पूत आपले वाटेन थीर रावले. तेन्ना राजाच्या मुन्यारान मतायसाक उलोवन अशें म्हणलें, तूं मानादीक फुडारी आनी ह्या शारांत व्हड मनीस. तुका पाळो दिवंक तुजे पूत आनी भाव आसात. सगल्या राष्ट्रांनी जुडाचे वडिलांनी आनी जेरुसल्यांत उरल्यात ताणें केलां तशें राजाचे हुकूम पाळूंक तूं पयलो फुडें सोर. तेन्ना तूं आनी तुजे पूत राजाच्या इश्टा मदें आसतल्यात आनी भांगाराच्या रुप्याचें आनी येरां देण्याचें तुमकां इनाम मेळटलें. आपलो ताळो उबारून मतायसान जबाब दिलो, राजाच्या हाताखाल आसलोल्या दर एका राष्ट्रान ताचें उतर पाळल्यार आनी ताचे हुकूम पाळून आपले पुर्वजांचो धर्म पर्यान विसरल्यार हांव म्हजे पूत आनी म्हजे भाव आमच्या पुर्वजांचो करार सांबाळटले. आमी सोमूर्त आनी तिच्यो चाली रिती सोडूंक सर्वेस्पोर निर्मुना जावं. राजाचे हुकूम आमी पाळचे ना. हेवटेन तेवटेन वळोन आमच्या धर्मांतले आमी पयस सरचे ना. ताणें उलोवन सोंपयतांच राजाचे हुकुमा प्रमाणे मोदीन शारांतले वेदीचेर सोबे माजार येवन भेटोवंक एक जुदेव फुडें सरलो. हें पळोवन मातायस हुर्बेन पेटलो. तो सगलोच दगदगलो आनी आपलो नीज राग पेटोवन दिवंक तो ताचेशी धांवलो आनी वेदीचोरूच ताणें ताचो जीव काडलो. त्याच बराबर यत्न करूंक लायतलो त्या राजाच्या मुन्याराक ताणें जिवेशी मारलो आनी वेदी मोडून उडयली. समुतीच्या मोगान पेटोन सावलूच्या पुता जिमरीक फिन्यासान केल्लें तशें ताणें केलें. मागीर आख्ख्या शारांत भोंवून व्हडल्या ताळ्यान मातायसान साद घालो. समुतीचे हुर्बेन भरलोले आनी कराराक थीर रावतात ते सगले तुमी भायर सरात आनी म्हजे फाटल्यान येयात. तेन्ना सगले आपले आसले ते शारांत सोडून आपले पुता बराबर तो दोंगरार पळून गेलो. हें पळोवन प्रमाणीकपणाचो आनी नितीचो मोग करपी जायते जाण ओरोन्यांत बिराड करूंक गेले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकुल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. उदेंती थावन अस्तुंपे पर्यान सोकटा सर्वांचो देव सर्वेस्पोर उलयता. प्रितमेच्या मनशांक तो जमून हाडटा. सोबीत सुंदर सियोना थावन तो पोरजोळटा. जबाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. यत्न करून म्हजो करार मानून घेतिल्ले म्हजे पोरचेक म्हजे मुखार जमोवन हाडटात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता, देखून मळब ताचे नितीवंत परगट्टा. जबाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. दिणवासणीच्यो यत्न देवाक भेटय. भोव व्हरत्या देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाड. मागीर म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मारल. हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितलोय. जबाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय. आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां धारून करूं नाकात. सर्वेस्पराक जोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जेरुजा लागीं पावता पावता शार नदरेक पावतोच ताचे वयर दुकां गळोवन ताणें म्हणलें, तुका दिलेल्या ह्या दिसा तरी तुका सोस्तकाय पावतल्यो वाटो तुवें मात ओळखूंक घेतल्यो जाल्यार, पूण ना, तुज्या दोळ्याक त्यो लिपलेल्यो आसात. होय, तुजेर असलो दीस येतलो की तुजे दुस्मान तुजे भोंवती खोटां बांदतले, तुका वेडो घालतले आनी सगल्या वाटांनी तुका भितरल्यान भितर चेंचोतले आनी तुका आनी तुजे भितर आसलोल्या तुज्या भुरग्यां बाळांक धरणीर आपटतले आनी फातरार फातर दवरचे नात, कित्याक देव तुजे सोरी आयलो तो काळ तुवें ओळखूंक नाय. मुखेल वळ तो लागीं पावता पावता शार नदरेक पडटोच जेजू दुकांनी रडलो. नियाळाक आदार. अँडरसन हो क्रिस्ती जवान जेन्ना तो शिमेचेर आपल्या देसा खातीर झगडूंक वेता तेन्ना आपूण करतालो तो वावर आतां आपल्याक करूंक मेळचो ना म्हूण जायतो खोंती दुखी जावन वेता. जायतीं वर्सां ताणें साक्रिस्तियन कसो बरो वावर थंय केलो, पूण जेन्ना तो आतां 20 वर्सांनी परतलो तेन्ना आपली देव मंदीर पळोवन तो दुकांनी रडलो, कित्याक तें देव मंदीर आतां पवित्र उरूंक ना, पूण कॉफी हावज सेंटर जालें. लोक मिसाक येनासलो, धर्म सोडून जियेतालो. आयज मनशां लागीं देव ना म्हूण दुडू आसा, बावाट ना पूण भांगर आसा, एकचार ना पूण एकदम जिवीत जियेता. कसलो फायदो जेन्ना आमकां मनीसपण ना, पूण आमी आमचो धर्म, आमचें घर आनी आमचें अस्मिताय सोंपयल्या. सगल्या वण व्हडलो धर्म म्हणल्यार मनीसपण. ह्याच आमचें जिवीत चलयता आनी सांबाळटा. मनीसपणान आसलेलो मनीस केन्नाच देवा मुखार रडना, कित्याक ताका देवाचो मान आनी बावाट आसता. शुभ वर्तमानान जेजू देव मंदिराचें वर्तेपण दाखोवंक दिता आनी तिचें मोळ मोहिमेंत दुडवान, भांगरान वो पदवेन, पूण देवाचे पवित्र आसण्यान आनी पुरच्या एकचारान ताका मोळ आनी मान दिता. आयज आमची मागणी जावन दी, आमी देव मंदिराची पविताय सदांच मागण्यांक बावाटान आनी एकचारान सांबाळूंक आमचेशी तूं राव जेजू.